भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22:20 आमकां म्हणटा. 2 Chronicle chapter 20:17 ह्या दिसांनी काल दनपाराय कंटिन्यू ह्या विशयान आमी उलोवन आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगाचे न्हू आशिर्वादां देवातावन देवून येता. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. आमी मागूंक जाय जेजूच्या बो पवित्र काळजा लागीं प्रत्येक तर माग्या जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हजे काळीज तुज्याच काळजा सारके तुज्या काळजा सारके. आज उतार म्हणटा की पळया पूण तुमी झुजोंक जाय म्हणना. तुमी वचून तुमच्या जाग्यार रावा आनी सर्वेस्पर तुमकां जुदाक आनी जेरुसलेम कशें निवारतलो म्हूण पळया. मागीर म्हणटा की भियानाकात वा धैर्य सांडिनाकात. भियानाकात वा धैर्य सांडिनाकात. भियानाकात वा धैर्य सांडिनाकात. भो अपूर्वाचे एक उतार ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मगाशें उतार म्हणटा परतून पळया हर एक म्हयनो आमी झुजताव. Exodus 14:14 आमी आयकल्या जायते फावटी द्वितीय नियमान 14 म्हणटा की आज तुमी शांत रावा. हांव तुमचो देव तुमच्या पक्षान झुजतालो तुमच्या पक्षान. परतून म्हणटा जफानिया चॅप्टर 3:17 आमकां म्हणटा की हांव जैत दितलो झुजारी तुमच्या मोदे आसा आनी हांव तुमकां जैत लाबोवन दितलो. परतू रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10 म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 10:13 म्हणटा की सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सुटका आनी सडवण मेळटली. आनी म्हणटा की प्रत्येक तरान धर्मदूताच्या कृत्यांत 22:21 Acts of Apostles chapter 2:21 आमकां म्हणटा की भो अपूर्वायेन सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक बाचावी आनी सुटका. परतून जेरेमिया चॅप्टर 33:3 म्हणटा की तुमी उलो मारा गुप्ती संगती हांव तुमकां कळीत करतलो. कित्याक हे सगळे देवाचे उतर सकाळी चेडो दिवन आसा म्हणल्यार हो म्हयनो आमचो एक आशिर्वादाचो. म्हणल्यार पयशे जायचे ग्रेस काय जायचे ह्या म्हयन्याक कांय कश्ट येवंक नजो. इवन ह्या म्हयन्यात हातागल्ले पूर कामां सक्सेसफुली जायचे.
ताच्यानकी चड आमी मागूंक जाय. जॉन 16:13 हे सोम्या ह्या म्हयन्यांत तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर. कितें कर? पवित्र आत्म्यान भर. म्हणया परतून पटी पवित्र आत्म्यान भर. ह्या म्हयन्यात पवित्र आत्म्यान म्हाका भर, दैवीक शक्तीन भर. म्हजे काळीज हुलपोवन दी तुज्या मोगाच्या उज्यान, तुज्या मोगाच्या उजव्यान. म्हज्या मोगाच्या न्हू, हांवें एक व्हिडिओ पळयले. परतून तुमकां सांगला जावं फुरो 3 वर्साचे भुरगे, 3 या 4 वर्सां ते बापायन म्हाका धाडले. ती कुवेट रावतात. हे भुरगे दिमीगान नायट विथ जिजस भक्तीपणान आपूर बायन पळोवन आसा. पळया त्या खातीर आमची काळजां ताच्या मोगान उलपोंक जाय. आज उतार म्हणटा, परतून म्हणटा, पूण तुमी झुजोंक जाय म्हण, तुमी झुजोंक जाय म्हण ना. तुमी वचून तुमच्या जाग्यार रावा आनी सर्वेस्पर तुमकां जुदाक आनी जेरुसलेम कशें निवारतलो म्हण पळया. भिया नाकात वा धैर्य सांडी नाकात. ह्या म्हयन्यात भिया नाका. खंयचेय समस्या येवं दी, खंयचेय कश्ट येवं दी. हांवें तुमकां कालच सांगलां दनपरां बो आपूर बायन हे चॅप्टर वाचूंक जाय. इतिहासाच्या 2ऱ्या पुस्तकांत 22:20 तावन प्रत्येक तरान 30 मनशां बरें करून वाचा. 2 Chronicle chapter 20 verse 1 to 30 बऱ्या रितीन वाचते वयस जाल्यार खरेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी भावार्थान आनीक घट जावंक शकता. कशें देवाच्या मुखार जेवोशेपट रावलो आनी कशें तांकां जैत मेळ्ळें आनी सोलवणी दुस्मानां कशी फावोस जाली तुमी ह्या उतरान पळयतलात. त्या खातीर आमी देवाक अर्घ्य दिवें. सकाळीच्या वेळा एकडी जाता जाल्यार दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ्य दिता. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करनासाय, आमकां राखोनासाय आनी आमकां सांबाळनासाय. बापा आमचो भावार्थ दंड हाडल्या वेळार आमच्या सांगात रावून आमकां धैर्य बुजवण घटाय दिवन आसाय. बापा तुज्या त्या अगणीत मोगा थंय चिपकोन सदांच रावूंक, तुजेर नदर लावन तुज्या गोड रुचीक मोवा थंय एक सौ रावूंक आमकां आदार दी, बळ दी म्हणून तुका आमी अर्घ्य दिवन मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां जॉब चॅप्टर 22 verse 28 म्हणटा की तुजे सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. म्हज्या फाटल्या फुडें म्हणा तुज्या सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. आनी तुज्या वाटेक उजवाड फांगतलो. जॉन चॅप्टर 8 verse 12 म्हणटा जेजूस ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. तुज्या वाटेर उजवाड फांगता म्हळ्यार जेजू वाट, जेजू सत, जेजू जिवीत. परतून म्हणटा जेजू जॉन चॅप्टर 8 verse 12 म्हणटा की हांव ह्या संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार तुजी वाट सोम्याचे थंय परतूंक जाय. जायते पटी म्हज्या मोगाचें न्हू सेम जिवीत आमी जियेता. गमत्यो इवन पार्ट्यो जावं बेबदेपण, अनिस्काळपण, वायटपण, इवन आमकां म्हयने एक पटी कुमसार जावंक आमकां जायना. आमची जायते पटी क्रिसमसाच्या वेळार आदवेंताच्या काळार कुमसार जावचो, मोती साहेबणीच्या टायमार त्या टायम आसता फेस्ताच्या वेळार एक पटी कुमसार जावचो ना जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी करेजमा म्हयन्याक एक पुटी कशें म्हणी आमची काळजां उक्ते करून आमी पश्चाताप करून सोम्याव सुकला. कित्याक म्हळ्यार आमी अस्कत म्हज्या मोगाचें परतून पडटा. कित्याक देवसराच्या कुतांतरा वळख जावन जायते पटी आमी सकयल पडटा. त्या खातीर हो म्हयनो हे भाग्यवानपणान जियोंक, कित्याक म्हळ्यार दिसान दीस एक मेळटा सोम्या थंय आमी काडूंक जाय आनी मात्र न्ही भावार्थान आमी घट जावंक जाय. आमचे कडेन सगळें आसा जावं फुरो भावार्थ कितून आसा आमचो, भावार्थ कितून आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया म्हज्या मोगाचें न्हू रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां कश्टाला री निमाणे घडये तिणे जेजूची इतलो भावार्थ दवरलो गी श्रीप जेजूची मुस्तकी आपोवन ती बरी जावना गी. तर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ऑगस्ट म्हयन्यात जावं फुरो आमी रडटा आसां आमची दोळ्यांतली दुकां जेजूच्यान पुसून काडूंक जाता. भावार्थान थीर रावया, भावार्थान घट रावया. हांगा उतार म्हणटा की जॉब चॅप्टर 22 verse 28 म्हणटा की तुजे सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. आमी पळोवचें नाका थंय, पळोवचें नाका हांगा. आमची दिश्ट कांसोम्या हर एक दिसा त्या सोम्या तें सोम्या तूं म्हाका चलोवन व्हर, सोम्या तूं म्हाका राखोवन व्हर, सोम्या तूं म्हज्या खातीर आज झुजतलो देव जावन आसाय. तुजे थंय एक सौ रावोक, तुजे थंय बळवून सौ रावोक आज म्हाका आदार दी, कृपा दी म्हणून
हो म्हयनो आमी आराम करया. परतून प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 म्हणण्याच्या पुस्तकांत 16:3 म्हणटा तुझे सगळे काम ह्या म्हयन्यात सर्वेस्पराच्या अधीन कर. तुजो बिझनेस जावं दी, तुवें हातागालची कामां जावं दी, तुजी विजा जावं दी, जावं फुरो जायती राटावळी जायती कामां आसात आमकां. हर एक दीस सर्वेस्पराच्या अधीन करा. उठल्या तक्षण सोम्या आयचो दीस हांव तुज्या हातान समर्पण दिता. सोम्या तूं चलोवन व्हर, म्हज्यान चलोवन व्हरूंक जायना. उतार म्हणटा तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. त्या दाळात तुवें सर्वेस्पराच्या अधीन केल्ल्या वेळार मात्र येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तूंच घट्ट धन रावताय आनी तूंच सांगता म्हज्यान जाता ना. सांग सोम्या म्हज्यान जायना, तुवें करीचें. तुका खुशी आसल्यार तेगी तो खुशी आसल्यार जायते फावटी सोम्या म्हाका तेच जाय मोतीन ते मेळनातल्या वेळार आमी देदस पळय ना सोम्या म्हाका अमेरिका वचचें मौन आसा. तुजी खुशी आसल्यार म्हाका अमेरिका धाड. सोम्या म्हज्या पुताक कॅनडा वचचें मौन आसा. तूं खुशी आसल्यार कॅनडा धाड, नाजाल्यार तूं कळीत आसा खंय धाडिचें म्हणून सरेंडर करा. तेन्ना सोम्या खुशी आसता कॅनडा धाडटा ना डायरेक्टली अमेरिका धाडटालो. कित्याक देवाक कळीत आसा आमच्या विशयान ताजे मोतीत आसता मांडावळ डिफरंट जावं आसा. जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 म्हणटा की आमच्या जण एकला विशयान ताच्या मोतीन एक डिफरंट मांडावळ आसा. त्या खातीर साम चॅप्टर 20 वर्स 4 म्हणटा किर्तनांत 20:4 म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रेक ह्या म्हयन्यात तो भागोव आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सुफळ करूं. तुज्यो येवजण्यो सुफळ करूं. तुज्या काळजाचे अत्रेक आमच्या काळजान जायते अत्रेक आसा. आज ह्या म्हयन्यात आमी मागया सोम्या म्हज्या काळजान तुज्या मोगाक साक्षो आनी आज अनुभव आसा. सोम्या अत्रेक आसा म्हज्या काळजान तुज्या सांगात रावसो. सोम्या म्हज्या काळजांत हो अत्रेक आसा तुका चिपकोन रावचें म्हणून. सोम्या म्हज्या काळजांत हो अत्रेक आसा तुजें तें एक जावन रावचें म्हणून. आज उतार म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रे बागोव आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ करूं. मोगाचें न्हू देव आमच्या सांगात आसलो वयस जाल्यार खंयची भिरांत ना. इम्पॉर्टंट दुसरें कितेंच न्ही. जितले आमी सोम्या लागीं रावता तितलो सोमी आमचे थंय आनी चड वावरता. मान्याच्या पुस्तकांत 16:9 म्हणटा प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 9 एकडे वाचचे आमी. मनीस आपल्या मनांत आपले वाटेची येवजण करता पण सर्वेस्पर तांची पावलां थीर करता. आमची पावलां देवान थीर करूंक जाय. आमी थीर उबे रावूंक जायना. त्या खातीर जोशवाक देव म्हणटा की जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 9 जोशवा थीर आनी दड राव. तुजो सर्वेस्पर देव तूं खंय गेला रे तुज्या सांगात येतलो. ह्या ऑगस्टच्या म्हयन्या आमचो देव आमच्या पक्षांत रावन आमकां जैत आनी सडवण सुटका लाभयतलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 9 पळय. द्वितीनियमांत 20:30 एकडे वाचचे आमी. सर्वेस्पर तुजो आनी म्हजो देव तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामांनी तुवें हाती घेतल्या सर्व कामांनी तुका सुफळ करतलो. सुफळ कर. तुवें हाती घेतल्या सगळ्या कामांनी तुजो देव तुका सुफळ करतलो. मुखार तुजी संतत तुज्या गोरवांची संख्या आनी तुजे भुंयचे पीक वाडयतलो. कित्याक जशें सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजांचे समृद्धतेन संतोसलो तशें तो तुजे तें परतून संतोसतलो. संतोसतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत सगळें सुमेच्या हातान दिवया. त्या कळीत आसा जेरोमिया 32:27 म्हणटा की तो आमचो देव ताका साध्य म्हणलें कितेंच ना. लूक 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जेन्ना म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां देवाचें उतर आमकां म्हणटा की धर्मदूताच्या कृत्यान 16:25 म्हणटा. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 16 वर्स 25 म्हणटा की सुमार मोदयान रातीर पाऊल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदीवन कान दिवन ताका आयकतले. 20:6 म्हणटा तेद्वा एकस्पोणाची एक कठीण भूंय कांपणी जाली आनी बंदेसाळची बुन्यादच हाल्ली. तक्षण दरवटे सक्कड उक्ते जाले. म्हज्या मोगाचें न्हू तांच्या मागण्यांत भूंय हाल्ली दरवाटे उक्ते जाले. आमचे मागणे ह्या म्हयन्यात बळवंत जावं दी
आमच्या मागण्यांत सगळी भुंय हालताली मात्र न्ही देवसर जे सगळं सांगलो ताची कुतांतरां जावं फुरो ताणें आमच्या जिविताक खंयचे पास माडोवन चिंतलां हें सगळें तुटोन पडटलें म्हाका आनी तुमकां जण एकल्याक जैत मेळटलें आमेन. म्हज्या मोगाचें गायनान भाग घेवया. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हजो अल्ट्रासावंड रिपोर्ट आनी म्हज्या फ्रेंडाचो बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान दिमयेर पडोवन मागोन आशिल्ल्या. आतां आमचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी आमकां कांयच बादाक ना म्हणून डॉक्टरांनी कळयला. इतले व्हडले आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मेलरॉय शॉन म्हणलो भाव बेलतांगाडीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांवें मर्चंट नेव्ही कोर्स केल्लो आनी कोर्स जाल्ल्या उपरांत काम सोदूं नाशिल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ल्या. आतां म्हाका एक बऱ्या शिपिंग कंपनींत काम मेळ्ळां. इतले व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका शेळ जाल्ली आनी हांव ते गूण जावच्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें.
ते हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलो. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. इतले व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम 121 जण एकले सांगात उसारया आणि प्रत्येक तरंगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. विरार तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो धाडा पॅरलायज जावन पडल्लो आनी ताचे वरयो फ्रॅक्चर जाल्ले. तेन्ना आमी मस्त कंथीन आसल्या. ते दाडा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन रडोन मागोन आसल्या. आतां म्हज्या डाडाक संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हजो पूत 6 वर्सांचो, ताका CRP सर्ट जाल्लें आनी ताका हृदयान दूख सुरू जाल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत हांव ताचे खातीर दिंबयेर पडोवन मागोन आसली. आतां म्हज्या पुताक संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भयणीक पोटांत एपेंडिक्स जाल्लें आनी तें फुटोवन ताका मस्तू उपाद्र जाल्ले. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमिया 30:20 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन मागोन आसल्या. आतां ताका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या घोवाक ट्युबरकुलोसीस पिडा आयिल्ली. तेन्ना हांव मस्त खंतीन आसली. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन रडोन मागोन आसल्या. आतां ताका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. एकडे म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या हात आमी उक्ते दवरून दोळे आमचे दंप्यान जाता जाल्यार आनी माग्या प्रत्येक तर आमी आसा म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या म्हयन्या खातीर. बापा प्रत्येक तर आमचे जायत्या लोकांनी माग म्हणला. कितली भाव भयणी कश्टान आसात, वादळाक सांपडलात, आवराक वळख जालात, कश्टाक वळख जालात. बापा आज जण एकल्यांची काकूत कर. आमच्या लगे माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तींचे दाय दके ह्या म्हयन्या हातागल्ली कामां तूं पोंता पावय. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारके. सोम्या जेजू आमच्या जण एकल्यांची काळजां तुज्या मोगाळ काळजा सारके कर. सोम्या आमचे सगळे अनवरां, इराराय, बेजाराय, कश्ट, सलवणी, पिडा हे सगळे नापयस कर. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक आशिर्वादीत कर. कामनांतल्या बरी कामां मेळून दी जेजू. कश्टान कोण वळख जाला तांकां निवार आनी राखून व्हर जेजू. प्रत्येक तर तुज्या आतां समर्पीत करता. सोम्या दुकां गळयतानाची दुकां पुसून काड. समाधानांतल्यांक समाधान लाभय. सोम्या कुटुंबांतली अस्कत काय अडचण्यो, इराऱ्या बेजारे पयस कर. सगळीं कुटुंबां तुज्या दैवी शक्तीन भरोवन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. माग्या विशेष रितीन ब्रदर टिके जॉर्जा खातीर आनी त्या सुवातेर अडकळक सांपडल्या जण एकल्यांक समर्पीत कर म्हणया. नमान बरे कृप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम ते तुस्देव आनी सदैव फादर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मगाच्यान आमच्या जण एकलो दीस एक आशिर्वाद असो आनी बेसो जावं दी. प्रत्येक तरान आज सकाळी 10 ते 3 वरां
विशेष अर्गा वकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी आराधना सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल 3 ta 4 आज पिडेवंता खातीर आनी म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जेजूच्या बो पवित्र काळजाचो तेर्स सगळे आमी सांगाता म्हणटाले हांव त्या खातीर जाता इतले बरें भाग्य घेवया आनी सुम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. विरार तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या मम्मीक पाटींत मस्त दूख पडल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 30 अविस्वर्सो आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आतां म्हज्या मम्मीक संपूर्ण बेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या भावाक गालार एक गुळो जाल्लो. तो गुळो सुजिल्लो. तेन्ना आमी परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आतां म्हज्या भावाकी संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. स्टेल्ला म्हणली भयण चिकमंगळूर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, एक दीस हांव न्हिदिल्ल्या वेळार न्हिदिल्ल्या कडेच म्हज्या घरा माड पडलो. म्हज्या शेजारची पुरा धांवून आयल्यार म्हाका कांयच कळों नासलें आनी हांव भायर वचून पळयतना माड पडोवन कांयच म्हाका बादाक जाल्लें ना. देवान म्हाका इतलें बऱ्या रितीन राखून व्हेल्ल्याक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. सेबॅस्टियना म्हणली भयण आपल्या नातीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी नात 1 वर्स जावन 8 म्हयने जाल्यार चलना नासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 ta 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन मागोन नासल्ल्या. आतां तें चलता. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धूव 10व्या क्लासीन शिकोन आसलें. तेन्ना ताणें 10व्या क्लासीच्या एग्जामांत बरे मार्क्स हाडच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 40 आनी 6 अविस्वर 7 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 ta 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोन नासल्ल्या. आतां म्हजें धूव बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.